नमस्कार. गोंय दूरदर्शनाच्या ह्या खासा कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. भाद्रपद म्हयनो आयलो की पुराय गोंय एकूच गोश्टीची वाट पळयता आनी ती म्हणजे आमच्या गणेश उत्सवाची. ताका आमी चवथ म्हणटा. हो गणेश उत्सव किंवा आमची चवथ धार्मिकच न्हय तर पुराय समाजाक एकठांय हाडटा आनी पुराय गोंय ही चवथ व्हडा दबाज्यान मनयता. आमची ही चवथ तिचो इतिहास कितें, ताचे पर्यावरणा कडेन संबंद आनी आमची चवथ आनी विकसीत भारत हाचेर भासाभास करपाक आज आमी हांगासर जमिल्ले आसा. आज आमचे मदीं आसा सर नागेश सरदेसाय. नमस्कार सर. नमस्कार. सर नागेश सरदेसाय हे एक ज्येश्ठ शिक्षक तशेंच सांस्कृतीक, सामाजीक आनी विंगड विंगड मळार तांचें खूबच नांव आसा. आतां चड वेळ वगडायनासतना आमी आमच्या भासाभाशेक सुरवात करुया. सर येवकार. म्हाका तुमी एक सांगात की पयलो प्रश्न म्हणजे की आमची चवथ आसा ताची सुरवात आनी आतां पर्यंतचो प्रवास हाजे विशीं तुमी आमच्या पळोवप्यांक एक थोडक्यान सांगूंक शकता? पयले सुवातेर आमच्या दोगांय वतीन आमी ह्या चवथीची आमचे जे पळोवपी आहा तांकां पयलीं शुभेच्छा दिवया, कारण उत्सव सुरू जाला आतां. आनी त्या अनुशंगान जसो तुवें आतां प्रश्न विचारला ताजो इतिहास म्हणजे ताका आमी शेकडो वर्सां फाटीं वचत न्हय जाल्यार जेन्ना हांगा पुर्तुगेज राज्य करताले आनी तेन्ना बाटाबाटीचें बी इन्क्विजिशन बी चालू आशिल्लें, त्या काळान सुद्दां आमची ही चवथ जी आसा ती कोंकण भाग जो आसा आमचो, जो रत्नागिरी, कोंकण, सिंधुदुर्ग, मालवण, वेंगुर्ला आनी गोंय, आनी गोंयचे सकल सुद्दां म्हणजे आमचो कोचीन, केरला हांगा पर्यंत चवथ आसताली. म्हणजे ती चवथ पारंपारीक रित्या मनयली वताली. म्हणजे पारंपारीक रित्या म्हणजे घरांनी चवथ आसताली. जशी बंगालान आतां आमची नवरात्रां थंय नवदुर्गे आमचे दुर्गेचे आसता पळय ते घरांनी आसता. म्हणजे तशें आमची चवथ आसताली. ताका कसलीच आडमेळी येनाशिल्ली. म्हणजे तातूंत ती उत्साही स्वरुपान ती चलताली. म्हणजे तातूंत आमचे जे सगळे जे पळय चवथीचे आमचो उत्सव ताजे बरोबर येता. म्हणजे आमचे माटोळी येता किंवा आमची पारंपारीक वाद्यां येता, कळ्ळें, आमचे वाजंत्री येता, आमच्यो कला कौशल्य सगळीं येता, आमच्यो चित्रशाळा येता, ह्यो सगळ्यो आशिल्ल्यो. पूण तेन्ना ते उत्सवाक न्हय, जशे उत्सव आतां जो आसा ताजेर आमी उलयतलेच. आतां उत्सव वेगळे प्रमाणान आसता. म्हणजे उत्सवाचें हें आसा आमचे कडेन, सासाय आसा. पूण पयलीं जो पळय आशिल्लो तो आमचो कमी प्रमाणान आशिल्लो, पूण उत्साही स्वरूप तितलेंच आशिल्लें. आतां तुमी म्हटलें की पयलीं आमचो आशिल्लो तो कमी प्रमाणान आशिल्लो, पूण आतां आमी पळयता की एक म्हणजे सार्वजनीक आमी ताका गणेशोत्सव म्हणटा, ताका आतां आमचो सगळो युवक आसा तो सार्वजनीक गणेशोत्सवाच्या हातून खुबसो वचपाक लागला. आनी आमी पळयता की आतां गांवांनी म्हणनाका एक सार्वजनीक गणपती हो आसतात. ताजे विशीं तुमचें हें कितें? आतां आमचे जे पळोवपी आसा आमचे हे खिणाक पळयता आसतले, पयलीं जे आमचें स्वरूप आशिल्लें घरांनी गणपतीच्यो मुर्ती पुजताले, नाजाल्यार त्यो व्हरून दवरताले, लोक तो प्रसाद घेताले आनी पुजताले गणपती. आनी 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस, 21 दीस पर्यंत ताजें पुजन करताले. पूण आतां जशें तुवें म्हळां, आमचें गोंय जर गोंय संदर्भानूच उलोवप जालें जाल्यार गोंयांत खूब परप्रांतीय लोक आयले, विंगड विंगड आमच्या राज्यांतल्यान आयल्या आनी तेय बी आमचे गोंयच्या संस्कृतायेन ते सम्मिलीत जाल्या, एसिमिलेट जाल्या. सो ते संस्कृतायेन एसिमिलेट जाल्या म्हणटकच तांणी हांगा आतां पयलीं सार्वजनीक गणेशोत्सव जे आसा ते कित्याक सुरू केल्ले हाजो आमकां पळोवप्यांक आढावो दिवपा जाय. म्हणटकच सार्वजनीक गणेशोत्सव लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांणी सुरवात केल्ली जेन्ना हांगा ब्रिटीश भारतान राज्य करताले, पुर्तुगेज गोंयान करताले, दमण दीव. सो तेन्ना लोकांक कशें एकठांय हाडटलो, तांचो हेतू तांकां एकठांय हाडपाचो. तांकां लोकांक एका माचयेर कशें हाडटले आनी तांकां प्रबोधन कशें करतले. म्हणजे आमचे लोकमान्य टिळक आशिल्ले आतां आमी पुणे म्हणटात पळय, शनिवार वाडा, आनी ते मानाचे गणपती बी म्हणून आमी आतां जिक्र करता पळय, कळ्ळें न्ही. आतां मानाचे गणपती बी
त्या पयलीं 5 मानाचे गणपती हांगा पुण्यात, तशेंच मुंबय आमचे गणपती ते मानाचे गणपती म्हणून. आतां ते शेकडो गणपती जाले, हजारांनी जाले. म्हणटकच सार्वजनीक गणेशोत्सव हो आमच्या विंगड विंगड समाज घटक, कित्याक आमचो भारत देश हो विंगड विंगड विविधतायेन नटिल्लो देश आसा. सो तातूंत हे विंगड विंगड जे जमाती आसा तांकां एका पांवड्यार कशें हाडटलो आनी तांकां स्वातंत्र्यतायेचे मदीं तांचे मदीं ती गर्जना जी पेटोवन दिवपाची जोत, ती पेटोवन दिवपाची जोत ती सार्वजनीक गणेशोत्सवांतल्यान हाडपाचो यत्न जालो. आनी पूण पळयत जाल्यार आतां गोंयांत आमचें तुवें तशें म्हणलां, आतां कांय खंयच्या स्वातंत्र्या वचपाक गरज ना. आतां तें स्वातंत्र्य मेळयलां पळय तेंच तिगोवन दवरपाची गरज आसा. म्हणजे हें स्वातंत्र्य दवरता तें तिगोवन कशें दवरतले. आज समाजान विंगड विंगड आतां तुवें तरूण म्हणलें आमचे तरणाटे, हे तरणाटे हे आमच्या देशाचें भवितव्य म्हणटा. कित्याक आमच्या देशाचो जो पळय इंडेक्स आसा वयाच्या परिमाणान, तो आमचो देश सगळ्यान तरणो देश आसा. ताचें फक्त 28.5 वय आसा. जर बाकीचे देश पळयले जगांतले बलाढ्य राष्ट्रां, तांचे ते मातशे तरणे देश ना ते आतां, ते मातशे जाणटे जाल्या. ते 42 वर्सां, कोणाची 45 वर्सां, आमचे 28.5 वर्स 28 वर्सां. सो सामाजीक जर चळवळ जर आज घडोवन हाडटलो जाल्यार आमचे तरणाटे हातूंत लीड घेवंक शकता. म्हणजे कशें लीड घेवंक शकतात ते, आज आमी सरकारा वतीन जर पळयत न्हय जाल्यार नशा मुक्त भारत म्हणजे हे हाजेर, किंवा आमचो पर्यावरणाचो विशय आमचो आसा, पर्यावरण सांबाळ, किंवा बाकीचे आमचे कला कौशल्य आसा, हे मांडपाक आज आमी पळयतात सार्वजनीक गणेशोत्सवांतल्यान देखावे आसतात पळय. सारकें कळ्ळें. आतां हे देखावे, आतां ह्या वर्सा सगळे देखावे ऑपरेशन सिंदुराचेर बरे पैकी आसतले, कळ्ळें न्ही. कित्याक ती आमची अस्मिताय जावन पडटा. पयलीं जे देखावे आसताले पळय ते आमचे विंगड विंगड देवळां, आमचे विंगड विंगड थोड पुरुश संस्कृताय, कला कौशल्य, आमचे जे स्वातंत्र्यतायेचे झगडलेले ते झुजारी मालगडे तांचेर बी आसताले, कळ्ळें, देखावे आसताले. आतां अंदू ते देखावे म्हणजे ते कालांतरान हळू बदलत वता पळय. म्हणजे हातूंतल्यान कितें बोध घेवचो, पूण हातूंतल्यान कितें वायट अशें घडप ना. कारण आतां जर आमी ऑपरेशन सिंदूर केलें तर लोकांक याद दवरपाची, बाबा आमचे देशाचे जे सैनीक आहा तांणी इतलो आपले प्राणाची आहुती दिवन सुद्दां हे आमचे स्वातंत्र्य राखपाचो प्रयत्न केलो. ताजे भायर आमचे खुबशे बाकीचे आमकां प्रश्न भेडसायता. आमचे एकात्मतेकूय आसा, राष्ट्रीय एकचार. आतां लोकमान्यान जेन्ना केलें, राष्ट्रीय एकचार सांबाळपाचें तांचें यत्न आशिल्लो, नॅशनल इंटिग्रेशन. आज भारत सरकार किंवा आमचे गोंय राज्य सरकार कितलेशे पयशे मोडटा हे एकात्मतेचेर, आनी हातूंतल्यान कितलेशे सहली आसता, कॅम्प आसता भुरग्यांक एकठांय हाडपाक, आनी भुरग्यां मदीं एक तांचे मदीं एक सम्मिलीत जावपाचें की आमी देशा खातीर कितें तरी करतले. म्हणटकच आज जर आमी पळयत न्ही कितें तातूंतल्यान बरें कितें सार्वजनीक गणेशोत्सव ही एक व्हडली माची, व्हडली माची ही. आतां आमी शाळा महाविद्यालयांनी पळयता जेन्ना गणेशोत्सवाचो, तुवें आतां भाद्रपद म्हयनो म्हणजे श्रावणांतल्यान आमचे सगळे सण सुरू जाता आनी भाद्रपदान आमची चवथ येता. म्हणल्यार ही चवथ जी आसा ती आमचे सार्वजनीक गणपती जे आसा जे गोंयान महाराष्ट्रान आसा, ताजे भायर आमचे बाकीचे प्रांतांनी सुद्दां उत्सव आसता, पूण ताजें स्वरूप वेगळें आसा. म्हणजे आतां दिल्ली बी गणेशोत्सव आसता, हो उत्सव आसतात, पूण प्रत्येक तेज्या राज्यांनी तेंचें स्वरूप बदलत वता. कोकणान आनी कोकण म्हणजे महाराष्ट्र, गोंय हातूंत ताजो उल्हास वेगळो आसता. ते म्हणजे प्रत्येक राज्यान वेगवेगळें. आतां हांवें उदो म्हणलें तशें बंगालान जर पळयत जाल्यार तुजें काली मातेचें थंय आसता, मैसूर जर पळयत जाल्यार दसरा थंय मोठो आसता, उत्तरेन जर पळयत जाल्यार थंय नवरात्रां वेगळे तरेचें आसता, थंय आमचे राम लक्ष्मणाचे तांचे ते वेगळे तरेचे उत्सव तशें आसता. पूण प्रत्येक राज्याची वेगवेगळी विशेशताय आसता, पूण तीच विशेशताय ही आमच्या देशाक फुडें व्हरपाक खूब मदत करता. आतां दुसरें म्हणजे जेन्ना आमी चवथ म्हणटा की ताजो थेट संबंद येता तो आमच्या पर्यावरणा कडेन. कित्याक आमी गणपतीकूच पर्यावरणाची देवता सुद्दां म्हणटा. कित्याक जरी तर आतां आमी भायर वातावरण पळयलें जाल्यार सगळे कडेन आमकां जी फळां जी आमी केन्नाच वर्सभर पळयना ती आतां आमकां मार्केटान म्हणजे बाजारान आमकां ती पळोवपाक मेळटा. आनी एक खूब बरें दिसता की हो उत्सव पर्यावरणाचोच उत्सव आसा.
हाजेर तुमचें मत कितें? हय, आतां पर्यावरण सांबाळप जाल्यार आमी उरतले, हय नाजाल्यार पयलीं म्हणटाले जो वाचेल तो वाचेल म्हणटाले. आतां जर आमी पर्यावरण जर सांबाळपाचो जर आमचो हेत जर ना जाल्यार आमी वी आर हेडींग फॉर डूम्सडे म्हणटा तशें. म्हणजे आतां हातूंतल्यान माटोळी जी आसा ते माटोळेक आतां तुवें म्हणटा तशें सगळे आतां हो पावसाळी श्रावण भाद्रपद आतां विंगड विंगड आमच्या रानांनी तरेतरेची कंदमुळां आनी तरेतरेची झाडां येता. फक्त आमी पळयल्यात ते एप्पल आनी ऑरेंज न्ही ते ताजे भायर आनी कितले तरेच्यो हे आसता ताजी नांवां सुद्दां खबर ना, ताका आमकां बॉटनिस्टा कडेन वचचें पडटा. सो ही सगळी जी आमची रानान जी जाता रान भाजयो त्यो सगळ्यो आमच्यो हाका माटोळेक म्हणजे शिक्षणाचें हें प्रबोधन करपाचें. म्हणजे ती माटोळी बांदपाक सुद्दां एक कलाकौशल्य लागता. आनी आतां खुबशीं स्कुलां आनी जावं विद्यालयां ह्यो माटोळीचें कॉम्पिटिशन घेता. तशेंच आतां मुख्य म्हणजे आमचें घुमट आमी जें म्हणटा जें आमकां डायरेक्ट पर्यावरणाच कडल्यान मेळटा. पूण आतां काय ती आमची इकॉलॉजिकल बॅलन्साक लागून ती मातशें घुमटाक लागून हें जाता. पूण हो जो उत्सव आसा तो थेट पर्यावरणा कडेन आमकां जोडून व्हरता. बरोबर. आनी दुसरें म्हणल्यार कशें आसा आतां आमचे गणपतीच्यो आमच्यो चिकण मातयेच्यो गणपती आसतात पळय ते गणपती मातशे हेवी आसता उबारपाक बी. आतां दुसरे आतां प्रकार आयले प्लास्टर ऑफ पॅरीस बी ते लो आसता उबारपाक बी आनी तांची फिनीश चड बरी आसता अशें एक जनरल एक समजूत आसा. सो आतां आमी कितें करताले पयलीं आमच्यो ज्यो चित्रशाळा पळयत न्ही आमच्या ल्हानपणान बी प्रत्येक गांवांनी आसताल्यो. आतां आमचे गांव हे शहर जावपाक पावले. सो प्रत्येक गांवांनी ह्यो चित्रशाळा आसताल्यो. हातूंत ते म्हालगडे जे आशिल्ले ते लोक ते तांगेर येवन रावताले, तांच्यो चित्रशाळा आसताल्यो, तांचे सगळे जेवप खावप हें सगळें थंय करताले. म्हणजे ह्यो चित्रशाळा आज वेगळे पद्दतीन सरकाराच्या हाका शय मेळटा, बारीकशें मेळपाचो यत्न आसा. म्हणटकच आतां हे गणपती सरकार घेता, आमचे गोवा हँडिक्राफ्ट आसा तातूंत ते थोडे गणपती बी घेता. पण तांकां एक अशी मिनिमम सपोर्ट प्रायस आसा एका मुर्ती फाटल्यान. सो हें सगळें आशिल्ल्या कारणान न्ही आतां कितें जालां पयलींच्या आमच्यो पिळग्याच्यो पिळग्यो ज्यो आसा त्यो ह्या चित्रशाळेंनी पयलीं तांणी जिवन दिलां म्हणटकच तांकां ते खंयच्याच कॉलेजान वचूं नाशिल्ले तें म्हत्वाचें. आज आमचे कडेन ह्यो प्रोफेशनल जावपा खातीर म्हणजे आज प्रोफेशनलिजम आयला. पयलीं ते आमचे हौशी पद्दतीन करताले आनी तांच्यो अपेक्षाय कमी आसताल्यो. पूण आतां कालांतरान जे बदल जाल्ले कारणान न्ही तांचे प्रोफेशनलिजमा कडेन एक भशेन बरें. कारण आज आमी पळयतात जेन्ना एम्प्लॉयमेंटाचे इश्यू आसता, बेरोजगारीचो इश्यू हे आसता, व्हडलो भस्मासूर आसता. पण तातूंतल्यान नवे स्वरुपान आमी ह्यो चित्रशाळा कश्यो पळोवंक शकता. म्हण हांकां कशें आमी ऑन बोर्ड घेवन तांकां हँड होल्डिंग म्हणटा तशें म्हणुया. म्हणजे सरकाराचे विंगड उपक्रम आसता तातूंत ते हँड होल्डिंग आसता. सो हें चित्रशाळेक जर हँड होल्डिंग केलें कित्याक आज आमी पळयतात पयलीं मुर्त्यो ल्हान आसताल्यो. आतां सार्वजनीक जे पळय मंडळां आसता तांच्यो मुर्त्यो केद्यो व्हडल्यो आसता. सो त्यो मुर्त्यो करपा खातीर म्हाका दिसता 6 म्हयने वर्सभर सुद्दां लागता आसतले. सो इतले तांकां तांची मेहनत आसता तातूंत. सो ताका लागून ही माटोळी ही म्हत्वाची जाली. तातूंत विंगड रान भाजयो किंवा फळां ती आमी हाका लायता आनी ती आरोग्याक बरी म्हणटा. कळ्ळें न्ही. आज कशें जालां आज खुबशीं आमचे कडेन फळां सुद्दां भाजयो सुद्दां फक्त एक पाठ्यपुस्तकार सुद्दां दिसता थोड्योश्यो, खऱ्यो रियलिटीन दिसना. म्हणजे काळाची गरज आसा ती भुरगीं म्हणजे आमी ते फुडें व्हरपाक जाय. आतां चवथीक आनी एक म्हत्व म्हणजे कशें आतां गोंयान आमचे जर पळयत महाराष्ट्रान सुद्दां जाल्यार चाकरमाने म्हणटा महाराष्ट्रान. ते चाकरमाने सगळे मुंबयच्यान सगळे कोंकणान येता ते चाकरमाने आनी ताका एक विशिश्ट म्हत्व आसता. म्हणजे ती घरां म्हणजे कुटुंबां पयलीं जोड कुटुंबां आसतालीं न्ही. आतां सगळीं न्युक्लियर कुटुंबां जाल्या. म्हणजे कोण नोकरी भायर फॉरेनान सुद्दां गेल्ले लोक येता. आनी गोंयान सुद्दां अशी एक विशिश्ट कुटुंबां आसा विंगड भागान. तांचे कडेन वट्ट 300 लोक वट्ट 200 लोक अशे येता. म्हणजे एक हातूंतल्यान एक परत मेळटात ते एकमेकाचे देवाण घेवाण जाता विचारांचे आनी हातूंतल्यानूय खुबश्यो आमकां विकासा कडेन आमी फुडें वता. आतां तशेंच म्हटलें की हो उत्सव जो आसा तो पुराय समाजाक एकठांय करता. समाजाकूच न्ही म्हणजे
आमकां त्या एक फॅमिली वांगडा आयली जाल्यार आमकां त्या फॅमिलीन कितलीशीच तांची जनरेशनां पळोवपाक मेळटा. पेरग्याच्यो पेरग्यो. पिळग्याचे पिळगे. आतां दुसरें म्हणजे आतां आमी म्हटलें पळय माटोळी. आतां आमच्या सरकाराचें एक धोरण आसा वोकल फॉर लोकल. आनी ही माटोळी जरी तर आमी पळयली जाल्यार आमची चडशी आमचीच सगळी गोंयकारां म्हणनाका ती घेवन ही माटोळी बसता. पळोवपाक खूब बरें दिसता. हय हय हय. आनी गव्हर्मेंटूय तांकां आमचो सरकारूय तांकां हे बाबतीन खूब सपोर्ट करता. करपाकूय जाय सपोर्ट. आतां थोडेच दीस पयलीं तेंचे कडल्यान तो कर घेतालो तो घेवचो न्ही म्हणून आमच्या सरकारान हें केलें डिक्लेअर केलें. तश्योच आनी थोड्यो अश्यो सरकाराच्यो ज्यो स्किमी येवजण्यो आसतल्यो ताजो हांकां थेट फायदो आसतलो. ते स्किमी बद्दल तुमी कितें सांगू? आतां कशें आसा पळय स्किमी म्हणजे कशें आतां आज जर आमी विकसीत भारता कडेन वय न्ही आतां इवन आतां आमचे वदू आमी उलयताले पळय गणपतीच्यो चित्रशाळा. आतां एक स्कीम आसा ते स्किमी अंडर न्ही तांकां अशे 22-23 वेगवेगळे उद्योग आसा ताका गव्हर्मेंट सपोर्ट करता. म्हणजे हें करपाक तांचे गणेश आयडल्स तयार करपाक विश्वकर्मा स्कीम. ही विश्वकर्मा स्कीम न्ही हालींसराकूच ताजें हें जालां उद्घाटन जालां. आनी जवळ जवळ वट्ट 20 मायज अशे वेगवेगळे विंगड उपक्रम आसता तातूंत हे सगळे आमच्या गणेशोत्सवाक जे पळय आमी उपयोग करता ते उपक्रमान तांकां सम्मिलीत करून घेता. सो तातूंतल्यान तांणी आज कशें आसा एक जागृताय जावपाची गरज आसा. हे माचये वयल्यान ही जागृताय आमी बरे पैकी करूं येता. म्हणल्यार आतां तरणाटे नोकरे फाटल्यान धांवतना आमकां दिसता एक स्वाभावीक तें कोणी शिकलो म्हणटकर वतलोच नोकरे खातीर. पण तांकां स्किमीचे बाबतींत पुरेपूर म्हायती म्हणजे गरज काळाची ती आतां विश्वकर्मा स्कीम ही जी आसा ही विंगड शाळा महाविद्यालयांतल्यान जर भुरग्यां मेरेन पावली तरणाट्यां मदीं आनी तरणाट्यान तातूंत इंट्रस्ट घालो. आतां स्टार्टअप म्हणटा स्टार्टअप म्हणटा ती व्हडली येवजण. पूण ही जर विश्वकर्मा येवजण जर आसा कित्याक पयलीं जे हौशीक आमचे लोक आशिल्ले ते हौशी पद्दतीन करताले. तांच्यो अपेक्षा कमी आशिल्ल्यो. तितलें समाजान देवाण घेवाण नाशिल्ली. आज जर उदरगत इतली घडटा आमची विंगड मळार पूण ताजे फाटल्यान पयसो आयलो. पयलीं पयसोय कमी आशिल्लो. सो पयसो हें जालो हातूंत वाडलो. सो ताका लागून कितें जाता हांकां हँड होल्डिंग सपोर्ट करपाची गरज मदत दिवपाची गरज आसा. सो मदत दिवपाक ही विश्वकर्मा स्कीम ही पोशक थारता. आनी आमचे पयलीं अशे बाजार आसताले पळय चवथीचो बाजार आसताले. आतां हे चवथीचे बाजार शाळांनी आयले. शाळांनी पावले हे चवथी बाजार शाळांनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी. पूण भुरग्यांक काटकसर कशी करची हाजेरूय म्हत्वाचे बोल हे आमचे शिक्षण पद्दती कडेन आतां NEP तेच म्हणटा. आनी तुमी चवथीचो बाजार म्हटले पळय तो जेन्ना बाजार भरता एक खंयच्याय स्कुलान जावं उच्च माध्यमिकांत तेन्ना आनी कितें जाता की तांकां जी खबर नाशिल्ली आमचे फळां आसात तांकां सगळे झाडांची एक म्हायती अशी मेळटा. म्हणजे तुवें चवथी बाजार म्हणलो न्ही हरशीं आमी आवय बापाय बरोबर भुरगीं बाजारांत वतना पळयना हरशीं पळयना पळय. पूण चवथीच्या बाजारांत ती तांचो सपोर्ट सामको कसो हे तांचो उमेदीन ते बाजारांत बसतात ती भुरगीं. पूण बाजारांत वचनात ती. आमी आमच्या पालकां बरोबर बाजारांत बी वताले. पूण आतांची भुरगीं जी नवे युगाची तंत्रज्ञाची भुरगीं ती बाजारांत वचना. पूण तांकां बाजार डे केलो म्हणजे चवथीचो बाजार केलो ह्या निमतान तरी तो बाजार इश्कॉलान येता सारकें. आनी तो उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी तो महाविद्यालयांनी ल्हान हातूंत कितें सांगता ल्हान भुरग्याक जर ताजे ल्हान अवस्थेन जर तांकां हे बोध दिले न्ही काटकसर कशे पयशे ट्रान्जॅक्शन कशें करप. आज पळयता आमी खूब कडेन की थोडे शिकून सुद्दां भुरगे तांकां अशे थोडे बँकींग वेव्हार बी कळना बेसबरे पद्दतीन जी कळपाची खरी गरज आसा. पूण जर हे ल्हान अवस्थेंतल्या भुरग्यांक जर हो बाजार जर तांकां तें म्हत्व कळ्ळें आनी पयशांचें म्हत्व कळ्ळें जाल्यार खूब मजत जातली अशें दिसता म्हाका. आतां तशेंच तुमी चित्रशाळेचें म्हटलें पळय शाडू मातयेचे आमी गणपती आतां खुबश्या शाळांनी ह्यो म्हणजे हे परते उपक्रम चालू केले तातूंतल्यान भुरग्यांक कितें जालां की एक हितून आमच्या पर्यावरणा भितर एक इंट्रस्ट कसो जाला. सगळे म्हणटा की पर्यावरण प्रेम हें करपाक आतां हो आतां आमी उत्सव मनयता आसतना पर्यावरणाची आमी काळजी घेवची पडटा. हय हय ती काळजी आमी कशे तरेन घेवंक शकता? आतां पर्यावरण म्हणल्यार आतां आमी हे आतां हो म्हयनो आतां भाद्रपदाचो लागला. पूण आमी पळयत जाल्यार विंगड आमचे भारताचे प्रांत आसात न्हय थंय ढगफुटी जे जाग्यार पावसूच नाशिल्लो त्या जाग्यार फ्लड पूर येता अशें दिसता. म्हणजे क्लायमेट चेंज
ग्लोबल सगळें ग्लोबल वॉर्मिंग हें आमकां दिसता दोळ्या मुखार. पूण हातूंतल्यान जर पर्यावरणाचें रक्षण करत जाल्यार आमी म्हणटात न्ही, आमचे हे जे आशिल्ले स्वामी दयानंद सरस्वती ते म्हणटाले गो बॅक टू द वेदास म्हणटाले. आतां आमकां म्हणपाचें गरज गो बॅक टू द फॉरेस्ट. म्हणजे फॉरेस्ट जर आमच्या गोंयांत सुद्दां बऱ्यापैकी फॉरेस्ट आसा तशें. सो तांणी जर रानांनी वचत भुरग्यांची सहली बिहली काडटात, एक्सकर्शनां बी काडटा. हो जालो आतां एक बाजार. इवन आतां आमी पळयता शाळांनी महाविद्यालयांनी सुद्दां भुरग्यांक शेतान व्हरता पळय, आतां ते कशें शेत करता तांकां एक आवड निर्माण करप, रोखडेंच झप करून एक जावचें ना. सो तातूंतल्यान हळू पर्यावरणाची तांचे मदीं एक जिज्ञासा ही निर्माण करतगचूच ते फुडें वतले न्ही. नाल्यार कशें जातलें तें, नाल्यार जावचें ना. नाल्यार ते फक्त बुकार शिकतले ह्यो गोश्टी सगळ्यो. तो पर्यावरणाचो सामार आतां आमी सार्वजनीक मंडळांनी वता, थंय टिळकाच्या टायमार ते स्वातंत्र्याचें प्रबोधन आसतालें. आतां प्रबोधन पर्यावरणाचें आसपाक जाय. आतां तातूंतल्यान खरें अर्थ साध्य करपाची गोश्ट आसपाक जाय. आतां आमी पळयता सगळे कडेन एक लॉटरी सिस्टम आहा. लॉटरी सिस्टम म्हणजे हें आमी म्हणजे तातूंतल्यान खुबशे बरे घडूं येता, समाजाक एकठांय हाडपाचो. दुसरें म्हणल्यार कशें खुबशे सामाजीक जे पळय चळवळ आसा, ही चळवळ जी घडून येता पळय आतां थंय आतां लॉटरी केल्यो, तो पयसो जो येता पळय तो भुरग्यांचे कोणी गरजू भुरगे आसा तांकां स्कॉलरशीपी दितात, ते तांचो सत्कार करतात, ते कोण म्हालगडे आसता तांचो सत्कार करतात, ते तांकां खूब जाणांक फुडें शिकपाक तांकां ते हातभार लायता. ताजे भायर आमचे आपमजत गट आसा, सेल्फ हेल्प ग्रूप, हातूंतल्यानूय बी खुबशे पदार्थ. आज चवथीचो बाजार हो इश्कॉलांनी आसा, हो आमचो सगळे गोंयभर चवथीचो बाजार आसा विंगड विंगड कडेन. पयलीं कशें आसतालें, पयलीं एक ठरावीक जाग्याचेर तो बाजार भरतालो, आतां सगळे कडेन बाजार जाता. कित्याक ही वायट गोश्ट न्ही, खरी बरीच गोश्टी, पूण तांणी पळोवंक जाय बाबा खंयचे एरियेनी ट्राफीक बी डिस्टर्ब जायना, हेय लक्ष दिवप. म्हणजे एक जागृतायेची बाब कशी, म्हणजे आपल्याकूच आमकां कळपाक जाय बाबा खपोवपाक जाता माल, कित्याक आतां सगळे कडेन ही मेहनत, ही कश्ट, हे मेहनत, कित्याक सगळ्यांक सरकारी नोकऱ्यो ह्यो त्यो शक्य जायना. पूण तांकां लोकांक आमी तांचे तुस्त करपाक जाय. जे हे पुना येतात सगळे वस्तू आनी हाडटात, आमी तो फक्त खर्च पळयतात, इतली म्हारगाय जाली तितली म्हारगाय, तांचे त्रास कितले जाता, ते मेहनत कितले घेता ते पुनावपाक, हे सगळ्यांनी ते सगळे लोकांच्यान ते पुनावपाक जायना न्ही वचून. सो तांचे आमी थंय तुस्त करपाक जाय. हरशीं आमी खूब कडेन पयशे मोडटात, पूण थंय आमी देवाच्या नांवार ते हें करप ते उत्सव असो. सो तातूंतल्यान पर्यावरण सांबाळ न्ही हो खरोच गरजेचो आहा. कारण आमी जेन्ना प्लास्टीक यूज करतले तेन्ना पर्यावरणाक परत हानी जातली, कळ्ळें. सो खुबश्यो गोश्टी आसात त्योच्यो. आतां तुमचें एक म्हणजे आमी विकसीत भारत 2047, विकसीत भारत 2047 आनी ही चवथ ही तुमी कशे दृश्टीन पळयता? हय, आतां विकसीत भारत म्हणजे कशें, प्रत्येकान आपापलो विकास उदरगत सादपाचो यत्न करप, पण ताका सरकार हात तुका मदतीचो हात दिता. आतां मदतीचो हात दितना आतां एक तरणाटो आसलो, त्या तरणाट्याक त्यो येवजण्यो ज्यो आसा त्यो उदो सांगिल्ले त्या प्रमाणे विश्वकर्मा येवजण. आतां ही विश्वकर्मा येवजण हे सामाजीक आमचे जे सार्वजनीक गणेशोत्सव आसा त्या मंडळांनी उपयोग करूं येता. दुसरें म्हणल्यार आमचे घुमट आरती. आतां ह्यो घुमट आरती स्पर्धाय बी थंय जाता, ताकाय बी नवे स्वरुपान पळोवं येता. म्हणजे थंय एक भुरग्यांक माची मेळटली एकठांय येवपाची. आतां कॉम्पिटिशनां जाता पळय कॉलेजांनी, हातूंनी हायर सेकंडरीनी बी जाता घुमट आरतीचे. भुरगे सामके तन मन घालून करतात, ते तन मन घालून ते तातूंत भाग घेता. दुसरें आमची पारंपारीक वाद्यां, आमचे घुमट, शामेळ, हे सगळे प्रकार जे आसा ते प्रकार खंयच्यान तयार जाले, हाजे फाटलो इतिहास कितें, हो सगळो जर संशोधनात्मक विचार केलो जर भुरग्यांनी आनी तातूंत जर थंय जर माची मेळ्ळी ताका एका सार्वजनीक गणेशोत्सव हो आतां पळयत जाल्यार हजारांनी पथकां सार्वजनीक मंडळाचे. आनी एक बरें म्हाका दिसता म्हणजे कशें, तुय म्हजे एग्री करतलो की आमच्या गोंयानूच जर पळयत न्ही, गोंयचोच परिपेक्ष घेत जाल्यार गोंय हें आमचें मिनी इंडिया जाल्या. आनी हातूंतल्यान कित्याक गोंयान आमचे एअरपोर्ट आसा, गोंयान आमच्या मिलिटरीचे इस्टाब्लिशमेंट आसा आनी विंगड विंगड केंद्र सरकारचे आस्थापना आसा. ते लोकांनी जर आमचे जर संस्कृतीन जर ते आत्मसात जाले, एसिमिलेट जाले
आनी तांणी जर तन मनान कित्याक खूब कडेन पळयता की भायले प्रांतांतले सुद्दां लोक ह्या हातूंत भाग घेता. सर आमकां तुमकां विचारपाक खूब प्रश्न आसा पूण वेळेचो अभाव जाल्ल्या कारणान आमकां हांगाच थांबचें पडटा. सर तुमी तुमचो वेळ काडून आयलो म्हणून हांव तुमचे मना पासून देव बरें करूं आमी म्हणटा. सगळे जे पळय पळोवपी आसात आमी दोगूय जाणां तांकां एक सेफ एक सुरक्षीत चवथ विघ्नहर्ता कडेन मागुया आनी तांचे सगळ्यांचें कल्याण जावं अशें आमी दूरदर्शन परिवारा कडल्यान तांकां सगळ्यांक आमी चवथीची परबी म्हणटात. देव बरें करूं.